लीडिंग हॉटेलाच्या प्रश्नावेल्यान केरी तेरेखोलची ग्रामसभा आयतारा परत तापली. लीडिंग हॉटेलाक पंचायतीन दोन व्हिला बांधपाक परवानगी दिल्या. फाटल्या ग्रामसभेत व्हिला बांधपाक दिल्ली परवानगी फाटी घेवची म्हण थाराव घेतिल्लो. मात पंचायतीन त्या थारावाची अंमलबजावणी अजून करूंक नाशिल्ल्यान केरी तेरेखोलकार चाळवले. लोकांचो बोवाळ जाल्ल्यान सरपंच ग्रामसभा अर्ध्यारूच सोडून गेलो. जेन्ना तो गेलो म्हणटी आनी आतां काय आनी सुमार आतां चार खेपो हांव पंचायत मेंबर केरी तेरेखोलाचो. आनी हेचे बाबतीन म्हाका एक व्हडपण दिसता सांगूंक की जे कितें घडलां तें सारकें घडोंक ना तेन्ना हेचे फुडें हें घडपाचें न्हू. आनी हे केरयेच्या इतिहासान हे पयले पावट सरपंच उठोन गेलो. आता तो सोडून गेलो अर्धवट, हेचेर तुजे म्हणणे कितें? तो सोडून गेलो कित्याक आमकां तेणें कितें सांगूंक ना न्हू. आमी कशें आतां येतली तेजी फुडें. महात्मा गांधी हो जगांतलो एक फुडारी. महात्मा गांधी लोकांक गरजेच्यो गजाली मेळून दिवपा खातीर वावुरलो म्हण आदली आमदार विक्टोरिया फर्नांडीस उलयली. गांधी जयंती निमतान दर वर्सा सोशल वॅलफेअर असोसिएशन ऑफ सांताक्रूज लोकां खातीर कार्यावळी दवरता. अंदू गांधी जयंती निमतान असोसिएशनान लोकां खातीर जेवणाची सोय केल्ली. कार्यावळी शाळेची भुरगी मोठ्या प्रमाणात वांटेकार जाल्ली. सुवाळ्याक आदलो मुख्यमंत्री फ्रांसिस सार्दीन मुखेल मानेस्त आशिल्लो. महात्मा गांधी लोकांक जेवण, क्लोथ, घर रावपाक हे सगळे ताका जाय आसलेले. हे वर्सान वर्सां मनयता आनी आमी हे जेवण वाडटा सगळे आपयता. भुरग्यांकय तांकां वेगळे वेगळे कलाकार आर्टिस्ट पेंटींग ड्रॉइंग ते करूंक लायता, गेम्स करता. हे जे आमचे सोशल वेलफेअर असोसिएशन आहा ऑफ सांताक्रूज, हे आमचे आयज ताका 37 इयर्स जाल्ली आहा. आनी एवरी इयर आमी असले प्रोग्राम करता. एवरी इयर हे आमचे जेवणाचे आतां प्रोग्राम पळय, आमी गरिबांक पळय जेवण घालता धाकट्या भुरग्यांक बा कोता, ताका एक 15 वर्सां जाली आमची चालू आहा. तशेंच आमची खूब फंक्शन आसता, आमचे जाणट्यांक फंक्शन आसता, टाय ब्रेकर आसता, मागीर थोडे बायलांक आमी कॉम्पिटिशनाक वता. लोकांक दाखोवंक जाय की आमकां महात्मा गांधीचो उडास असोच उरपाक, ताका लागून आमचे मेन हो आमचो मोटो आहा. गोंयकार आनी नुस्त्याचें गणीत वेगळेंच. खंयचोय सिझन आसूं गोंयकार उमेद म्हणून घरूंक चल्ले. हौशी गरयतल्यांक काळ, वेळ, दीस, मध्यान रात कांयच लागना. आयतारा पणजेंत 9वी ऑल गोवा फिशिंग सर्त जाली. सर्त घेवपी युनायटेड फ्रेंड्स पणजी. पळयात गोंयकारांची गरोवपाची काळाशी. Good morning everybody, my name is Samuel De Silva and we are having a fishing competition, all Goa fishing competition organized by United Friends, Panjim Al Guimarães, and the biggest fish what we catch gets the prize, the biggest and the heaviest, it gets the first, second, third prize. And we have a cash prize, and this is our 9th year we are having this fishing competition, and this year we are having it in a better manner and good thing. We got a help from Dias Decorators by Bernay Creations and many more like Eddie George, Jatin Parikh, and many more of them who have supporters to do this event. And now we have got around
8 participants still at present. We are expecting more to be here. Thank you. I like to wish everybody a very thank you and for coming and participating over here. And we would like to come next year. We would like to have it in a better and big way. इतल्यान खबराची तर हांगा सोंपता. पळेत रावात. प्रुडंट नमस्कार.